मडगाव रेल्वे स्टेशनाचेर टोल बूथ सुरू केल्ल्याच्यान घुसपागोंदळ सुरू जाला। 10 मिनटां परस चड वेळ रावल्यार फी घेता। रेल्वे कॉर्पोरेशनान सध्या खातीर ही व्यवस्था थांबयल्या अशें स्पष्ट केला खरे, तरी लेगीत विरोधकांनी मडगाव रेल्वे स्टेशनाच्या आवारात धडक दिली। पळयात पुराय बातमी। स्टेशनात फकत वतले जाल्यार फी भरची पडटली। देखून प्रवासी आनी थळाव्यांमदी घुसपागोंदळ जाला। स्टेशनार भितर सरताच टोल बूथ उबारला। तशेंच कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशनार वयचे पडटा। पूण प्रवेश फी लायिल्ल्यान लोक खुबळ्ळ्यात। कंत्राटदारांक घेतिल्ल्या प्रवेश आनी पार्किंग शुल्काचेर परतून निषेध करपा खातीर काँग्रेस वांगडी आनी कांय नागरिकांनी मडगाव रेल्वे स्टेशनाच्या आवारात धडक दिली। कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनान सध्या खातीर ही व्यवस्था थांबयल्या अशें स्पष्ट केला। फाटले फावटी जेन्ना हांगा प्रोटेस्ट केल्लो हे जे न्यू सिस्टम केल्ले आहा तेजेर आनी तेन्ना आमकां सांगिल्लें की ऑन द स्पॉट एंट्री पॉयंटाचेर पयशे घेवपा लागिल्ले आनी त्या दिसाक मागीर तेमी चेंज केलें की 10 मिनटां मिनिमम भितर रावपा मेळटा, 10 मिनटां उपरांत चार्ज जातले अशें म्हणून। आनी हे जो डेप्युटी जनरल मॅनेजर बबन घाटगे ताणें बी अनावन्स केल्लें हेजेर मिडियाचेर। आनी पूण इनस्पायट ऑफ दॅट हांगा कलेक्शन जातालें फॉर 5 मिनिट्स म्हळ्यार 5 मिनिट 1 सेकंड जाल्यार तुका चार्ज लागतले। आनी ते हांवें पर्सनली हांगा रिकॉर्डिंग करून घेतलें आज सकाळीं आनी व्हरून परतून दाखयलें डेप्युटी जनरल मॅनेजर बबनाक। आनी म्हळ्यार कितें चल्लां सो हे जे पर्यंत स्टॉप जायना ते पर्यंत आमकां हें नाका आशिल्लें। आनी त्या कारणाक लागून आमी सगळे हांगा लोकांक हांगा एकठांय करपा रावपा लायले, कित्याक मेन म्हणटा हें जें सिस्टम फूल सेटअप जायना ते पर्यंत अननेसेसरी लोकांक लुटपा न्ही म्हूण। आनी आमचो तो डिमांड जो टायम इल्लो वाडोवपाचो तोय बी आमी डिमांड आमचो कायम आसा। अजून पासून म्हणटा आमी एटलिस्ट मिनिमम 20 मिनिट्स पूण दिवचे। आमी पोतून हे स्टेशन मास आनी आमचे कितें करपाचें वी वील प्रोसीड विथ दीस फॉरवर्ड एंड वी वील नॉट गेट स्कॅर्ड इवन whoever it might be आमदार पिसान डेप्युटी सीएम पिसान जालो जाल्यार पिसान आमी फुडले हे पावल मारला ते मुखार व्हरतलेच। सांगपा म्हणल्यार आमचे गोंय अख्खे अशें करून भायल्यांकूच दिन वयतले आनी आमकां बेनिफीट कांय जायना। हांवें आतां ते डेप्युटी मॅनेजरा कडेन एक रिक्वेस्ट केला, एटलीस्ट फॉर सिनियर सिटीजनांक खंय तर एक सूट आसपाक जाय। एवरी टिकेटीचेर एज येता तर ते एजी प्रमाणे द बेसिक वॉट आय एम आस्किंग सिनियर सिटीजनांक तरी सोडा मरे हांगा। तेन्ना तुमची डिवायस आहा ते टायमिंग चेक करपाची ती तर अजून चालू जाल ना जाल्यार तुमी लोकां बेश्टे लुटपाक कित्याक कमेस केला? एक जालें। दुसरी वस्तू तो म्हणटा हिंगा तुमकां एटलीस्ट 10 मिनिट्स बेंड्रा स्टेशनाचेर खंय लेस दॅन 10 मिनिट्स। नाव ही इज कंपेरिंग गोवा विच इज अ टुरिस्टीक स्टेट आनी हिंगा जायते टुरिस्टूय येता ऑन दिस रेल्वे स्टेशन। ही इज कंपेरिंग गोवा एंड बेंड्रा। तुम्ही भितर येता जाल्यार भायर वचून वयतना पयशे पे करपा जाय 20 रुपया। तेन्ना हांवें ताका विचारलें की कैसा पैसा देना है? तो म्हणटा नहीं अंदर जाना है तो पैसा देना पड़ेगा, नहीं तो अंदर जाने नहीं मिलेगा। तो हम बोले तो क्या करने का, कस्टमर को मैं इधर ही उतारूं? नहीं वो तुम्हारा लुकआउट है, आप जो करना है करो। एंड कस्टमर म्हाका रिक्वेस्ट केले की बाबा तू आपल्या भितर सोड कित्याक आपल्यागे ट्रेन लेट जाता। हे चल्लेले हांगा सुवातेर पार्क केल्ल्या वाहना कडल्यान पार्किंग शुल्क एकठांय करप सोडल्यार आनी कोणय भायर भितर सरता जाल्यार ताका आडोवचे नात। सध्या रेल्वे अधिकाऱ्यान कंत्राटदाराक सगळ्यो कार्यावळी थांबोवपाचे निर्देश दिला। आयकात रेल्वे अधिकाऱ्याचे म्हणणे। Time this computerized access control system is established. We have instructed the contractor to resort to the earlier pay parking system. So he'll not stop anyone getting in or getting out. So only who is parking he has to pay. The 10 minutes this free time that will be followed once the system is fully implemented. And that will take around 4-5. आणि एक झाला की एक ओमिया इंटरप्राइसेस आणि एक एसएन नाईक सत्यविजय नाईक असे 2 रिसिटी मेळटात गुगल पे अकाउंट आसा। So we have asked him to create his Umia Enterprises QR code for collection of money. It shouldn't be on any other. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।